गाय सगळे कशे आसात. नायस वेदर. फाटल्यान पयलें आसतलें वत येयला कडकडीत वत सारकें चड वसांक गरम आसा सारकें. समर स्टार्ट जालो. चलता चलता एक उडगास येयलो. गेल्लो धाकटेपणीचो कविता आयकलो आसतलें आमी. धाकटेपणी जेन्ना प्रायमरी सेक्शनाक जेन्ना वयता तेन्ना एक कविता आसली. बेश्टी ल्हानशी कविता. व्हडली कविता कवी न्हू पूण एक भाशेंत तकलेंत येयली ती. सोबीत सुंदर गोंय, सोबीत सुंदर गोंय, सोबीत सुंदर आमचें गोंय. फुलांनी भरलेलें तांबडे मातयेचें, फुलांनी भरलेलें तांबडे मातयेचें सोबीत आमचें गोंय. येता म्हाका भुरगेपणाचो उडगास, येता म्हाका भुरगेपणाचो उडगास. आमी वेतले रानाक, आमी वयताले रानाक. खावूंक तीं चुन्नां आनी चारां, खावूंक तीं चुन्नां आनी चारां. भोगताली दादोश म्हज्या मनाक, भोगताली दादोश म्हज्या मनाक. खावून तीं चुन्नां आनी चारां. बरें लागल्याक लायक करात, शेअर करात आनी प्लीज हांव यूट्यूब चॅनल स्टार्ट करता. लिंक मागीर DMां दिलो आहा. प्लीज सबस्क्रायब मी. थँक्यू सो मच.